हांव नकळो हे पिलेन पंचायतीन पंच मेंबर म्हणून निवडून येता कशे, कित्याक लागून येता, कसलें काम करूंक येता. ग्रामसभेन गंभीर विशयाचेर चर्चा चालू आसतना पंच मेंबर जेवो काडटा. तांकां न्हिदूंक येना काय रातचे बी. कसलीं जागरणां करता, कसलीं जागरणां करता जाल्यार कित्याक लागून ग्रामसभेक येवंक जाय. तर बाबा आपल्याक जागरणां जालें येवंक उपकारना ग्रामसभेक. कित्याक म्हणून न्हिदूंक लागून येता. गंभीर विशयाची चर्चा करता आसतना पंच मेंबर न्हिदता म्हणटकच ग्रामसभेक कसलें कार्य चलता हेंचे पंच मेंबरांचें. आमच्या पिलन पंचायतीन खास करून म्हणटा हांव. देव बरें करूं. नमस्कार. आयज हांवें एक व्हिडिओ पयलो यूट्यूबार अपलोड जाला की आमचे विलेज पंचायत पिलेन्नान हे आमकां दृश्य पळोवंक मेवलें की आमची इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव पंच मेंबर जेन्ना ग्रामसभाचे मुद्दे विशय गरजेचे चालू आसले तेन्ना ती जॅम काडटाली. आमचें तें लक्ष वचोंक ना. जेन्ना हो व्हिडिओ व्हायरल जालो तेन्ना आमकां चड दूख भोगली. कित्याक जरी तर पंच मेंबर ग्रामसभेक एक्टीव ना जाल्यार आमचे गांव कोण राखतले असो हो प्रश्न चिन उबो जाता. म्हणटकच आमी वोट मागता आसतना आमी चिंतूंक जाय बाबा कोण बरो कॅन्डिडेट, कोण आमचो गांव राखतलो. नाल्यार हे अशेंच करतले, ग्रामसभाक येतले, बेश्टे बसतले, न्हिदतले आनी वयतले. आमची झेडपी उपस्थित आसली ग्रामसभेक, मागीर आमचो एक्टींग सरपंच आसलो, मागीर बाकीचे पंच मेंबर आसले, सगळे गांवचे लोक आसले. आनी तरी आसतना सगळ्यांचे फुडल्यान हें दृश्य एकदम वायट दिसता. कित्याक पार्टिसिपेट जाता आसतना येवन जस्ट बसप आनी जॅम काडप म्हणजे आमच्या गांवांचेर गंभीर आतां हें येयल्लें आसा, प्रसंग येयल्ले आसा. वयता थिंगासर दोंगर कातरता, शेतां पुरयता. हेजेर ती सगळी चर्चा चलताली ग्रामसभेक आनी आमी आमचे विचार मांडटाले. आनी त्या टायमार ही पंच मेंबर हो व्हिडिओ व्हायरल जालो आनी पयलें की ती जॅम काडटा कोदेलेर बसून. ते पासत हांव कितें म्हणटा, कॅन्डिडेट पळय बसता इलेक्शनाक पंचायतीच्या तेन्ना लोकांनी विचार करूंक जायो आनी बरें डिसिजन घेवन बरो कॅन्डिडेट काडूंक जायो की आमचो गांव राखतलो आनी बरें पार्टिसिपेशन आमकां दितलो ग्रामसभेक जावं गांवचे उदरगतीक. इतलेंच हांव म्हणूंक सोदतां. देव बरें करूं.